ನಮಸ್ಕಾರ ಎನ್ನ ಚಾನಲ್ ಕೊಡೋರ ಮಾತೆಗಳ ಸ್ವಾಗತ. ಇನ್ಯಾ ಕುಡೊಂಜಿ ಪಸಾತ್ ರೆಸಿಪಿ ನಿಗುನ ಶೇರ್ ಮಂತುಂದುಡ್ಲೆ ಅವು ಉಂಡು ಮೂಂಗ್ ದಾಲ್ದ ಬಜ್ಜಿಯ. ಮೂಂಗ್ ದಾಲ್ದ ಬಜ್ಜಿಯ ಮಸ್ತ್ ಈಸಿ ರೆಸಿಪಿ और इर ओला सीजन तिनोली और बय्यद नाश्ता मस्त रुचि आपुन मूंग दाल दा बजिया. वीडियो प्लीज़ पूरा तूले और तू दाय बका प्लीज़ लाइक मन प्ले ये ता आपुन निकला फ्रेंड्स फैमिली नगला शेयर मन प्ले पसा तुलाडा सब्सक्राइब मन पंदे पोड्ची कमेंट सेक्शन निकला फीडबैक प्लीज़ कोरुंदे प्ले भले इनिता रेसिपी तुका मूंग दाल दा बजिया मनपुनंच यान गितुंदे वंजी इत्ते बाउल ऐतुलय नम इत्ते वंजी कपदात मूंग दाल पाड्बुಡ್ಕ तो मूल यान यूज़ मंतोंदुले मंजोल कलर द मूंग दाल तो वंजी कपदात यान गितुंदे तो वंजी कपदात मूंग दाल नेतुले पूरा पाड्बुಡ್ಕ मूंग नमक वंते पोर्त नेने दियरुंडे तो ऐड दुंबु वंते नेक देक्कद गितुंडले नेडदाल नरक इत्तंड अव पूरा पोपुंडो तो नमक नेने दियरुंडे तो ऐकोस्कर वंजी रेंड मूर सति नेक लायकड देक्कद रेडी मंत गितुंडले तो मूल यान मूर सति देक्कद गितुंड एड्डेनी मूंग दाल नम इतने देक्कद रेडी मन गेतुंड इत्ते नम नेत्तोले वंते नीर पाड्द नेक वंते पोर्तुगु नेने दीक सो मूल इत्ते नम वंजी कपदात नीर पाड्द नेक वंजी गंटेगोस्कर नम नेनेत दीक बरीट और ऐड बक नम तूक नेक अंचमनपुन वंजी गंटे आतन और नಮ್ಮನ ಮೂಂಗ್ಲ ತುಯಡ ರೆಡಿ ಆತನ್ ನೆನೆದು तो मूल तूदिरे ಗೊತ್ತಪ್ಪ ये ಶೋ ಕುಡು ನೆನೆದು ರೆಡಿ ಆತನ್ ನನ ನೆಕ್ ನಮಕ್ ಒಂಜಿ ಮಿಕ್ಸಿ ಜಾರ್ ಪಾಡ್ದು ನೆಕ್ ಒಂತೆ ಜರಿ ಜರಿ ಕಡೆರೆ ಉಂಡು ಒಂತೆ ಇಡ್ಕೆ ದೀಲೆ ಲೈಕ್ ಆಪುನ್ ವಡ ಬುಡ್ರೆ ನಮಕ್ ಯಾನಿತೆಗೆ ತೊಂದೆ ಒಂಜಿ ಮಿಕ್ಸಿದ ಜಾರ್ इत्ते यान नेत्तोले पूरा नव नेने दीतिना मूंग दाल पाड्बुड्पे नीर ध्यान दीले नीर बिल्कुल ऐड मनपरेजी नमक देग नमक नीर पाडंदने नेक वंजी कडेरे उंडु वंजी बैटर दक रेडी मनपरुंडु वड़ा बुड्रे तो इरेग अगर उंदु आयजिड डिफिकल्ट आपुंड ई स्टेनर गे तोंदु ओला नेट्टिद जाली दक दल अर्पे गे तोंदु नीर वरत पूरा गे तोंदु बका उंदु मूंग दाल नेक्तोले ट्रांसफर मनप्ले तो मूल यान कೈತ ಹೆಲ್ಪ್ಡ್ ಮಂತಂದುಲ್ಲೆ इरेगिंच आयजिड ई स्टेनर यूज मंत वरता नीर पूरा गेतोंदु बक्का पाड्बुड्ले तो वरक नम पूरा नेत्तुला ट्रांसफर मंत बुड्का मूंग दाल यान इत्ते वरके पूराला मूंग दाल नेत्तुला पाड्द कडेवे इरना अगर मिक्सी जार किंजा उंडुडा और इरेग वरक कडेर आजिड तो इर अर्धा अर्धा सेट मंतद कडेले मल्ला जार इत्तने इर वरने कडेली दालला हार्ड एंड फास्ट रूलेज मस्त ಈಸಿ ಉಂಡು यानित्ते मिक्सिगे वंजी सुत्तु तिर्गादे तो मूल तियड एन्न वंजी बंदा वंजी बैटर तक रेडी आतंड वड़ा बुड्पुन एकदम सॉफ्ट तो इरेगाग इडक तिक्कंड कुडंजी सुत्तु तिर्गाले जास्ती सन्न मनपोड्ची मूल तुयड इरे गोत्तावित्ते यान रेड सुत्तु तिर्गाद नमना बैटर रेडी मंदे तो ईते नमक नीर दियरुंड बेसिकली मने ईते सन्न बोडु नेड्द जास्ती सन्न मन पोड्ची इजिंड अವು नमक डिफिकल्ट आपुंडु वड़ा बुड्रेला तो इते यान नेकोंजी बाउल दोला ट्रांसफर मंद गेतोने पूराला बंदा और नना नेक्तोले नमक रेड मुजी आइटम ऐड मनपरुंड अವು यान इरेक तोजावे ईनेना मनपरुंडु तो नम्मा वंजी बंदाग ऑलरेडी ट्रांसफर मन गेतोंद वंजी बाउल दोले इत्ते नेत्तोले नमक पाड्रोंडु यान मूल वंजी कांदा फाइनली चॉप मन गेतोंदे एकदम बारीक अंचेने यान वंजी सूंटीला चॉप मन गेतोंदे वंजी इंचिद सूंटी अವು रेड्ला यान मिक्स मंतद नेत्तोले पाड्बुड्पे कांदा वका सूंटी अंचेने मूल नमक वंजी नाल मुंचिला फाइनली चॉप मंदिना पाड्बुड्का नेत्तोले अंचेने इत्ते ಒಂಚೂರು यान उप्पु पाड्बुड्पे रुचि तक्क ನನ್ನ ನೆಕ್ ಪೂರೇಕ್ಲ ಲಾಯ್ಕ ನಮ ಕಲತ್ ಬುಡ್ಕ ನಮ್ಮನ ಬಂದದೊಟ್ಟು ಲಾಯ್ಕ ನವ ನೆಕ್ ಮಿಕ್ಸ್ ಮಂತ್ಗೆ ತುಂಗ ಸೊ ನೆಕ್ ಇರಿಗೆ ಬೋಡಾಂಡ ಇರ್ನ ಇಷ್ಟ ಪ್ರಕಾರ ಇನೆಲ್ಲ ಆ್ಯಡ್ ಮನ್ಪೋಲಿ ಬೋಡಾಂಡ ಜೀರಾ ಆ್ಯಡ್ ಮನ್ಪೋಲಿ ಇರಿಗೆ ಜೋ ಇಂಗ್ರೀಡಿಯೆಂಟ್ಸ್ ಇನ ಇಷ್ಟ ಅವು ಇರ್ ಆ್ಯಡ್ ಮನ್ಪೋಲಿ ನೆತ್ತೋಲೆ ಬಟ್ ನೆಕ್ ವಡಕ್ ಐನಾತ್ ಸಿಂಪಲ್ ದೀಂಡನೆ ಅವು ಟೇಸ್ಟ್ ತಿಕ್ಕೊಂಡು ನಮಕ್ ಮೂಂಗ್ ದಾಲ್ದ ವಡ ಏತ್ ಸಿಂಪಲ್ ಇಪ್ಪುಂಡು ಆತೆ ನಮಕ್ ಲೈಕ್ ಟೇಸ್ಟ್ ತಿಕ್ಕೊಂಡು ಕಾಂದ ಬಕ ಸೂಂಟಿ ರಿಜಿಂಡಲ ಒಂಜಿ ಲೈಕ್ ಫ್ಲೇವರ್ ಬರ್ಪುಂಡೆ बक्कल इरेग बोडांड ईर नेत्तोले इनला ऐड मंतोंडी तो नेक पूरेक्ल लायक इडते मिक्स मंतोंड मूंग दाल वड़ा तो नमना बैटर इत्ते रेडी आतंड ईर तुयड नमक ईते दप्प दियरोन नेड्द जास्ती नीर दियोड्ची इजिन नमक बंग आपुन वड़ा बुड्रे सो नना नमनक वड़ा बुड्पुन प्रೊಸೀಜರ್ पोगा बले यान मूल इत्ते वंजी बणले गेतुंदे
बनालेक नमा ऑलरेडी एಣ್ಣೆ पाड घेतोंदे तो नमक मूंग दाल द वडक वंचू डीप फ्राय मनपरे पूण तो अंचद नमक ಎಣ್ಣೆ मूल ಜಾಸ್ತಿ ಬೋಡ್ तो ಯಾನ್ ಗ್ಯಾಸ್ ಹೈ ಫ್ಲೇಮ್ ಹಿಡ್ದಿದ್ದು ಎಣ್ಣೆ ಬೆಚ್ಚಾರೆ ಬುಡ್ಪೆತ್ತೆ ಸುರುಟು ಎಣ್ಣೆ ನಮ್ಮನೈತೆ ಲಾಯ್ಕಡ್ ಬೆಚ್ಚಾತನ್ ಗ್ಯಾಸಿಗೆ ಮೀಡಿಯಮ್ ಫ್ಲೇಮ್ ಹಿಡ್ದು ನಮ್ಮೈತೆ ಒಂಚೂರು ಗೆತ್ತದು ಬಂದ ಒಂಜಿ ಒಂಜಿ वड़ बुड़क सो मूल यहाँ सुरता वड़ा इतने बुढ़िया अंचने यहाँ कईट वंते बंदा गेतोन्वे और किंजे किंजे गोला मंतद एण्णे पाड़ बुड़पे सो मूल तले अंचने कुड़ोंजिला एण्णे बुड़ोंदुल्ले तो किंजे किंजे दीले जास्ती मल्ला दियोर्च देगा एण्णे पाण्या करे वंते मल्ला आपुंडे तो मूल नमक किंजा किंजा उरुंटू गोला मंत नेत्तले पाड़बोक कईट अगर इरे कईट पोड़गे आपुंड और कईट अगर इरे डिफिकल्ट आपुंड इर स्पून द हेल्प ला गेत्तद पाड़ोली ಒಂಚೂರು ಸ್ಪೂನ್ ಗೆತ್ತದ ಎಣ್ಣೆಗೆ ಬುಡ್ದು ಬಿಡ್ಲೆ ಅವಲ ಇರೆ ಈಸಿ ಆಪುಂಡ್ ಟೆಕ್ನಿಕ್ ಸೊ ಮೂಲ್ ತುಯಳರೆಗೆ ತೋಜು ಯಾನ್ ಅಂಚ ಒಂಚೂರು ಕಿಂಜೆ ಕಿಂಜೆ ಗೋಲ ಗೆತ್ತಂದು ಪೂರ ಪಾಡ್ ಬಿಡ್ಪೆ ಸೊ ಯಾ ವರಕ್ಕಿತ್ತೆ ಏತ್ ಆಪುಣ ಆತ್ ಪಾಡ್ ಬಿಡ್ಪೆ ಏನ ಪ್ಯಾನ್ ಏತ್ ಮಲ್ಲೋನ್ और नेक नना नमा मीडियम फ्लेम हिड्दीद नेक कायारे बुड़का लायकड और वंजी साइड गोल्डन ब्राउन आई बक्का नम नेक टर्न मनपुग तो वंजी रेड मिनिशन नेक कायारे बुड़का वंजी साइड तुयड़ नम लायकड इत्ते कायन बेदंड तो नना नेक नम मेल्ला मेल्ला टर्न मनपु बक्कुंजी साइडला अंचेने कायागा तो नेक नमक वंजी गोल्डन ब्राउन बरपरा मोटा लायकड कायारंडो ग्यास मीडियम फ्लेम दीदे कायाले अगर ये हाई फ्लेम दींडा अವು इरे गोल्डन ब्राउन तो आपुंडे बट उलाडबक पज्जी वरी उंडो तो ऐक नमक ग्यास मीडियम फ्लेम दीदे नेक लायकड कायारे बुड्रे उंडो तो अंचने नम नेक पूरेक्ला लायकड टर्न मंतद वंजी वंजी बक्कुंजी साइडला नेक अंचने मीडियम फ्लेम नम कायारे रेड मिनिशक बुड्ದು बुड़का नमन रेड्ला साइड इत्ते कायद रेडी आतंड तो यान इत्ते निक वंते गेत्तद किचन टॉवल गे ट्रांसफर मन बुडपे दागनंत एक्सेस ऑयल अव पूरा किचन टॉवल नम वैतनाड तो नम पूरला इत्ते वरक गेत्तद निक ट्रांसफर मंत बुडका किचन टॉवल द उले तो अंचने इत्ते नमन फर्स्ट लॉट इत्ते रेडी आतंड बजियाद तो अंचने इत्ते नम कुडुंची स्लॉटला रेडी मनपुगा सेकंड स्लॉटला मूंग दाल दा भजिया और अवला इरेगान तोजावे ಎಣ್ಣೆ ನಮನೈತೆ ಲಾಯಕಡ್ ಬೆಚ್ಚ ಉಂಡು तो अंचे नम कुडुंजी स्लॉटला पाड़बुड़क मूल तुयाड़ा यान ಕೂಡ ವರ ಲಾಯಕಡ್ ಮಿಕ್ಸ್ ಮಂತ್ ಗೆತ್ತೊನ್ಲೆ देख जो ನೀರು ಇಪ್ಪುಂಡತೆ ಅವು ಮಿತ್ತು ಬರ್ಪುಣ್ಣೆತ್ತ ಎಕ್ಸ್ಟ್ರಾ ನೀರು तो ವರ ಲಾಯಕಡ್ ಮಿಕ್ಸ್ ಮಂತ್ ಗೆತ್ತೊನ್ಲೆ ವಡ ಬುಡೋಡ್ದು तो मूल यान ಒಂಜಿ ಒಂತೆ ವಡ ಬೆತ್ ಗೆತ್ತೊಂದೆ और ನೆಕ್ यान ಒಂಜಿ ತಂಪದ प्रेशर कोर्दु ಒಂಚೂರು ಎದುರು ಮುಖ ಬುಡ್ಪೆ तो मूल तुरेड तोजु तो मूल अंतुले अंचनेक एदुर मुख बुडुंदुले थमदा हेल्पड तो मस्त ईजी उंडु टेक्निक अगर इर कईट बुडपड़ ಒಂಚೂರು बंदा गेप्पले कईट और नेक वंते नूक्ले एदुर मुख और उन तन्नाते तित्तु बूर तुयड़ता ईते सिंपल उंडु अंचने नमक पूरला वड़ाइते बुडन पोका और अगर इरे ಒಂದು डिफिकल्ट आपुंड इर स्पून द हेल्पड बुडोली वड़ा तो इतने नम नेक मीडियम फ्लेम दीद वंजी साइड लायकड कायारे बुड़क और वंजी साइड लायकड कायादाय बक्का नेक टर्न मंत नम बक्कोंजी साइड सेम प्रोसीजर कायारे बुड़क तो गैस नेनप दीले नमक मीडियम फ्लेम दियरंडु नमन वंजी साइड वड़ा लायकड कायाद रेडी आतन इतने नम नेक वंजी वंजी मेल्ला मेल्ला टर्न मनपुग बक्कोंजी साइडला अंचने काया गेतोन्गा सो मूल यान तुयड़ स्पून द हेल्पड किंज स्पून द हेल्पड नेक पूरेक्ला लायक टर्न मंत गेतोन्ले और नेक रेड साइड नम कायादिते गेतोन्गा सो मूल तुयड़ यान इरे तोजु वंजी साइड नमन लायक ब्राउन कलर पत्तदंड सो ईते ब्राउन मनप्रो मुट्टे पंड नमक उलाय पज्जी इप्परे बल्ले तो ऐके मीडियम फ्लेम दीपन मस्त अगते उंडु तो गैस मीडियम फ्लेम दीदे और अल्पने ध्यान दीद नमक नेक कायाद गेतोंड्रंडु सो नम नेक्किते रेड मिनिश बक्कोंजी साइडला कायारे बुड़क नमन मूंग दाल दा भजिया रेड साइडला कायद रेडी आतन इत्ते नम नेक गेप्पुगा पूरे इक्ला और नना किचन टॉवल गे ट्रांसफर मनपुगा एक्स्ट्रा ऑयल पूरा वैतोनाड किचन टॉवल सो नेक नना मेल्ला मेल्ला गैस स्लो दीद नेक नना ट्रांसफर मनपले किचन टॉवल दोले सो मूल तुयड़ इरे तोजु यान नेक पूरे इक्ला गेत्तदु किचन टॉवल दोले पाड़ बुड़पे अंचने नना नेक पूरे इक्ला नवा गेत्तद किचन टॉवल गे ट्रांसफर मंत गेतोन्गा लायकड तुयड़े तोजु येत कलर नेता ब्राउन कलर येत शोक लायकड बेदंड
मस्त क्रिस्पी लातंड और मस्त लाइक कलर पत्तदन और उलाटला लाइक वैतंद तो यान इरेग नाना प्लेटिंग मन तोचावे नमना मूंग दाल दा भजिया अंचातन बले मूंग दाल दा भजिया नमना रेडी आतंड मूल थियोड़ा मस्त क्रिस्पी मस्त टेस्टी आतंड और मस्त ಈಸಿ ರೆಸಿಪಿ ಉಂಡು ನೆಕ್ ಮಸ್ತ್ ಸಿರ್ಫ್ ಇರೆಗ್ 4 ಗಂಟೆ ಒಂಚು ನೆನೆದಿಯಾರುಂಡು और ಐಡ್ ಬಕ್ಕ ಬೇಗನೆ ಆಪುನ ರೆಸಿಪಿ ಉಂದು ಈರ್ ನೆಕ್ ಗ್ರೀನ್ ಚಟ್ನಿ ದೊಟ್ ಸರ್ವ್ ಮನ್ಪೊಲಿ ಯಾನ್ ಮುಲ್ ಟೊಮೆಟೊ ಕೆಚಪ್ ದೊಟ್ ಸರ್ವ್ ಮನ್ತೊಂದುಲ್ಲ ಬಟ್ ಈರ್ನ ಇಲ್ಲ ಗ್ರೀನ್ ಚಟ್ನಿ ತಿನ್ನಡ ಐತೊಟ್ಲ ಸರ್ವ್ ಮನ್ಪೊಲಿ ಟೊಮೆಟೊ ಕೆಚಪ್ ದೊಟ್ಲ ಲೈಕೆ ಆಪುಂಡು ತಿನ್ನರೆ ಯಾನ್ ಇತ್ತೆರೆಗ್ ಒಂಜಿ कट मन तो जावे नमना उलायद स्टफिंग अंचन तो मूल तो तोजु ये तो सॉफ्ट आतंड और मस्त क्रिस्पी लोंडो और उलायड लायक उंडो रेडी उंडो सर्व मन परे ಬೆಚ್ಚ ಬೆಚ್ಚ ಮೂಂಗ್ ದಾಲ್ದ ಭಜಿಯಾ ಸರ್ವ್ ಮನ್ಪಲೆ ಇಲ್ಲದಾಗಲೇ ಮಸ್ತ್ ಲೈಕ್ ಇಷ್ಟಲ್ಲ ಆಪುಂಡಾಗಲೇ ಮಾತಾರೆಗಳ ಸೊ ವಿಡಿಯೋ ಪ್ಲೀಸ್ ಪೂರಾ ತೂಲೆ और तूदा बका लाइक करले पसा तो लड़ा सब्सक्राइब मनपंदे पोर्ची ये तापुंडात निकोला फ्रेंड्स फैमिली नोट तियना वीडियो प्लीज शेयर मनपले सपोर्ट करले और कमेंट सेक्शन इंक फीडबैक करले निगले एन्ना रेसिपी अंचांडो और नेक्स्ट वीडियो रेवैता में तूवरंडो ಸೊ ನಮತಿಕ ಕೊಡೊಂಜಿ ಪಸಾತ್ ರೆಸಿಪಿ ದೊಟ್ಟು ಅದ ಮುಟ್ಟ ಮಾತೆಲ್ಲ ಸುರಕ್ಷಿತವಾದಿಪ್ಪಲೆ ಸೊ ಪ್ಲೀಸ್ ಡೂ ಲೈಕ್ ಶೇರ್ ಕಮೆಂಟ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಪೋಡ್ದುಂಬು ಬಾಯ್ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಟೇಕ್ ಕೇರ್